हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक मायमोगाचो येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलांक. हांव सोजमोतां तुमी सगलीं भलाकेन सावदीन आनीक बरीं आसतलीं म्हूण. आनी हांव सदांच मागोतां देवा कडेन तुमकां सगल्यांक मुगेल्या सबस्क्रायबरांक आनी कोण सबस्क्रायब केलो नाय तेंकांय बी हांव सगल्यांक मागोतां बरी भलायकी आनी सावूद आनी सुसेग तेंगेल्या सगल्यांच्या घराचेर आनी तेच भाशेन आख्या संवसाराचेर सहजकाय पळया पुरो म्हूण. 1965 to 2026 ह्या वर्सां भितर म्हाका उडगास आहा. कित्याक 1965 म्हळ्यार म्हाका 5 वर्स जाताय, 5-6 वर्स जाताय, 6 वर्स लागताय. 1964 म्हळ्यार ही कोंताय जाता. आनी तेज्या पयलें मुस पाय म्हाका सांगतालो तेज्या पयलीं खबर म्हणजे तेंगे टायमाची म्हाका सांगिल्ल्या. आनीक तुमकां सगळें खबर आहा बॉम्बे आमगेले क्लब आहाय एक गांवचे. पाय म्हाका सांगतालो कितें पाय मुगे बॉम्बे थिंगा फिटरा काम करतालो तेन्ना कुलाबां येवन तेंकां तारवार श्रीसे लागोन सोदूं येताले बोटीचें काम करयाय म्हूण त्या टायमार. आनीक त्या टायमार क्लबांक लाकडां पेट आसल्यो जाय जाणांक घोडे खबर आसतली पूण आतां भुरग्यांक घोडे खबर आसपाना. आनी तेजे उपरांत त्यो पेट काडल्यो मागीर त्रांक गायलीं. त्रांक कित्याक पेटां तुगेले पिळे जावपा लागलीं आनी तेका पेटां तुगेले कितें म्हणटाय तेका कटमल म्हळ्यार भिकूण म्हाका आतां उडगास भिकूण तेंका लागोन त्यो त्रांक गायली आनी ते पेट पिळे जावन काबार जाल्यो. जावं म्हणटा त्या टायमार क्लबां येवन काम दिवपाक फोर्सान कामां वच म्हूण फोर्स करताले. आतां तो टायम ना. आतां तुका बोटीचेर लाखांनी करोडान म्हणजे लाखान पयशे दिवचे पडटाय आनी तेवूय जाल्यार काम जायना. त्या टायमार बेश्टें काम मेळटालें. बरें 1965 तेजे उपरांत म्हाका उडगास आहा भुरगपणीचो. आमी भुरगपणी त्या टायमार तुमकां सगल्यांक खबर आसूंच ना भुरग्यां आतां भुरग्यांक आमी कोट्यांनी ओ सायकली आटो ओ गुली दांडा तें हेणें जावं गोड्यांनी जावं घोरां रावपाक जावं कांटाळ घालपाक भुरगपणी तें सगळें आमी आमगे हॉबी आनी आमी तें एक्टिविटी आमगेली भुरगपणांत. जेन्ना आमी तेजे उपरांत आमगे इस्कुला टायमार इस्कुलांक आमगेल्या मागीर टायपींग तें अशें करून बोटमान मारपाचें टायपरायटर आनीक शॉर्ट हँड हे 2 वस्तू चलताल्यो त्या टायमार. हांवें टायपींग केलां शॉर्ट हँड करपाक म्हाका खोर्सता. हांवें म्हणलें हेंच पयलीं जावन दिया म्हाका शॉर्ट हँडांत तें बरें हें तें म्हाका जायना. हांवें म्हणलें करना तें कित्याक आनीक हांव थिंग गेला टायपींग हें कोत्ता तेवढ्यां आनी ते सायडीन हांवें सराको विचारलें हे मनीस सगळे दोळे थिंग मात थिंगा चोय नासतना केश माताय काय म्हूण विचारलें त्या कोडे. आनीक तो सर म्हाका हांसो लागलो. म्हाका तुकडे जातो माल तेशें करून मारपाक. हांव तें अजाप जातालो म्हणजे चोय नासतना सकयल बोटां चोय नासतना कितें कोन्न टायप कोत्ताय
तेवढे म्हाका स्टार्टिंगाक म्हाका तें जावपा लागलें. मागीर तेवढे तेंक म्हाका सगळें दिलें ASDF GF तेशें करून तें म्हाका तेणें शिकोवन रावलें तेशें करून. मागीर तेजे उपरांत मुगे बोट ऑटोमॅटीक ती घुंवो लागली ते हेजेर लित्रांचेर. तो टायम आमगेलो. आनी तो टायम आनी त्या टायमार मोबायल आसोनाय. मागीर आमकां जेन्ना कामां लागपा वगत येयला तेन्ना आमगेलो टायम आमकां तेवढ्या कोणूय कामां यो म्हूण आपोवन कोणूय येनासलो ओडून. मुगे पायग्या टायमार आसलो तो टायम. सिरीस मुद्दम हॉर्सान यो म्हूण हॉर्सान वताले बोटीचेर काम करपाक. जेन्ना आमगे टायम येयलो मागीर आमकां पयशे दिवपा पडले. तेवढ्या फर्स्ट टायम हांव गेले तेवढ्या मुको पयशे घेवूनाय. हालीक मेडिकला हेका तेका हें जावन तेवढे 100,000 अशें कितें म्हाका लागले सगळे देसपेस करपाक. म्हणजे हें घेवना म्हणजे अशें करून एजंट घेताय तशें करून. मागीर तेजे उपरांत मागीर बारांचे म्हणजे एजंट आहा लागले. एजंटाक पयशे दिवपा जाय. गल्फा वचपा एजंट पयशे छापा लागले. कोणूय वखता तुगे पयशे हान वयताय काम जायना तेसो जावपा लागलें. स्लो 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 तेशें करून. पूण आतां हांव कितें सांगूं सोदतां आतां डिजिटल टायम येयला. डिजिटल टायम आतां भुरग्यांक मोबायल लॅपटॉप ना तेंकां गोड्यान खेळपाचें ना तेंकां गिम्सान खेळपाचें ना तेंकां काजू बियान खेळपाचें ना तेंकां कोट्यान खेळपाचें ना तेंकां उमेद गोरापा घोडी आहा ती खबर ना म्हाका. पूण हेर तेंकां मोबायल मेळ्ळ्या पुरो आतां भुरग्यांक. तेंकां कांय नाका. आनी मोबायल दिना जाल्यार भुरगीं रडों लागताय जिद कोताय आनी कितें कोताय जेयनाय. तेगे आपल्यागे फ्रेंडागे भुरग्यान तेंको बरो बरो मोबायल आहा मुको कित्या ना तें सगळें आतां चलता. म्हणटरी आमगे जेनरेशन आहा पळय तेंकां सगळें एक्सपिरियन्स आहा. तुमगोडे अजाप जातली हांव कितें सांगत काय म्हूण. एक्सपिरियन्स असो आहा उतार चढाव सगळो चोयला आमगे जेनरेशनांनी. पूण आतां जेनरेशन उतार चढाव तेमकां चोयल ना. तेंकां रांदलो जेवण मेजाचेर मेळ्ळां. ते खातीर आतां भुरग्यांक कितें मातशें म्हळ्या पुरो तेंक रोखडें काळजा लागता सामको एरो मारल्या भाशेन. पूण आमगे जेनरेशनाक तें आमकां तें लाग नासलोलें. कित्याक आमी फातरांनी चल्ले फातरांचेरय चल्ले आनी शिमटीचेरय चल्ले रानांतल्यानी चल्ले सगळें आमी चोयलां. त्या खातीर आमकां कोणें कितें म्हळ्यार आमी तें डायरेक्ट आमकां ल्हान घेयनाय आमी निग्लेक्ट कोताय. निग्लेक्ट कोत म्हूण तुगेली सोंसकाय तुगेलें ब्लड प्रेशर सगळें न्यूट्रल आसता. पूण आतां भुरग्यांक डायबेटीक ब्लड प्रेशर रोखडो चोटा जाता. कित्याक तेंकां मातशें कितें म्हळ्या पुरो तेंकां तेमच्यान सोंसूं जायना. ती सोमतीं सारक काळजा हें जाता तेंकां आनी तेंकां दूख जाता रोखडीच.
कित्याक तेमी कांय चैल ना पयलींचें, तांकां सगळें रेडीमेड मेळ्ळा सगळें टेबलाचेर. त्या खातीर तांकां कळना दूख कितें सारकें जावं त्रास म्हणून कितें कळना. पूण आतां भुरगीं शिकपा बरें, नो डावट. हें म्हज्यान निग्लेक्ट करपाक जायना. शिकोवंक बरें आहाय. आनी त्या खातीर तांकां मातशें कितें म्हळ्यार पुरो तांकां सोंसूंक जायना. हें वायट. कित्याक मनीस म्हणटा तो फ्लेक्सिबल आसूंक जायो आनी फेस करपाक तांकां तेंकोळे जावपा जाय एनी प्रॉब्लेम. कित्याक आतां भुरग्यांक मातशें प्रॉब्लेम येयल्या पुरो तांकां फेस करूंक जायना. ती रोखडी होप सोटाय. हें मुगेलें जावन आहा बिफोर 1965 आनी आतां जनरेशन 1965 टू 2026. कित्याक म्हजें सारकें पयलीं मुगे पायन सांगलो तें म्हज्यान सांगूं जाता, पूण तेज्या खबर तेज्या पयलीं कितें आहा तें हांव कांय नोको. पूण 1965 जेन्ना हांव 5-6 वर्सां आहा तो म्हाका सगलो उडगो आसा. आनीक आमी त्या हितूंतल्यान हें जाले, ती वर्सां आमी काडल्या आनी आमकां खबर आहा कितें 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 तें, आनी ते प्रमाणे आमगे ती नॉलेज आमकां आहा. म्हळ्यार सगळें म्हणून हांव म्हणून कितें सोदितां हे सगळे हेजेरी आतां भुरग्यांक हांवें सांगिल्ले ते भाशेन तेमकां पयलीं कांय खबर ना. तांकां सगळें मोबायल, लॅपटॉप आनी सगळें तांकां रेडी मेळ्ळा. जावं पयशान घेता तें म्हणा, पूण अशें करून सगळें आहा. म्हळ्यार तांकां पयलींचें कांय तितून नॉलेज ना. तांकां कशी आसतली ती आज जालो भुरग्यांक. त्या खातीर आतां भुरग्यांक चड गरज आहा फ्लेक्सिबल. म्हणजे कसलेंय हेका फेस करपाक तांकां कारेज आसपाक गरज. तेन्ना तुगे लायफ बरें वयता आनी कसलेंय दुयेंस तुका जावपाना. ही मुगेली गॅरंटी. कित्याक तूं कोणें कितें म्हळें झुपकोन तूं हें जाता जाल्यार हेजे मुखार कितें कोत्तोले. मागीर जायते भाशेन दुयेंस येता. तेका लागून तें हांव नांव घेयना त्या दुयेंसाचें, पूण हांव इनडायरेक्ट तुमकां सांगता. कोणें म्हळ्यार आपण फेस करपाक गरज आहा न्हू. काळजात हें कोन्न घेयलें आनीक हें जालें तें जावपा शकना. इतल्यान मुगे हो व्हिडिओ संपयता. हांव सोजमोतां तुमकां समजिकाय मेळ म्हूण आतां भुरग्यांक आनीक आवय बापूयक हांव चड देव बरें कर म्हणटा. जाय जाणांनी लोकांनी सबस्क्रायब केलां मुगे चॅनल आनी कोण केलां ना तेमी कोरयाय आनी मोग आसूं. आनी तुमकां हेर सिनरी बिनरी हांव मेळ्ळ्यार हांव घातलो ना न्हू. इतल्यान दुसरे व्हिडिओचेर मेळचें.